15 साल तक टीएमसी ने बंगाल के लोगों को डराया, लेकिन ये लोग एक चीज भूल गए, जब अत्याचार की हद हो जाती है तो जनता मां दुर्गा का रूप धरकर अन्याय का विसर्जन कर देती है। 29 तारीख को घर के बाहर निकले तो 4 तारीख को उल्टा लटका कर सीधा कर दे। नमस्कार। आयज तामिळनाडू, केरळ, पोंडिचेरी, वेस्ट बेंगाल ह्या आणि आसाम ह्या राज्यांच्या ज्यो वेंचणुको जालो तांचो निकाल आशिल्लो आनी सगळ्यांचे चडशें लक्ष आशिल्लें ते पश्चिम बंगालाचेर। पश्चिम बंगाल आसूं, तामिळनाडू आसूं ह्या 2 राज्यांचेर। तातूंत भितर पश्चिम बंगालाचो गड भारतीय जनता पक्षान ताब्यान घेतला। थंय भारतीय जनता पक्षान खेला होबे केल्लें आसा। आता हो जैत ह्या जैताकडे किंवा ह्या निकालाकडे सगळ्या देशाचे जशें लक्ष लागिल्लें तशें गोंयचो एक फॅक्टर भितर म्हत्वाचो आशिल्लो आनी गोंयचो फॅक्टर म्हत्वाचो कसो तर भारतीय जनता पक्षान थंय जें संघटनात्मक काम केल्लें त्या संघटनात्मक कामा भितर गोंयचो एक म्हत्वाचो मनीस, गोंयचें म्हत्वाचें नांव आशिल्लें आनी ताचें नांव आसा सतीश धोंड। आतां सतीश धोंड कोण, सतीश धोंडाचें काम कितें, सतीश धोंडाची ताकद कितें हें गोंयकारांक जे राजकीय हातूंत जागृत आसतात, अवेर आसात सगळे जे गोंयकार आनी गोंयकारांक राजकारण हो आस्थेचोच विशय, तांकां सतीश धोंड कोण ही नवी वळख तांची करून दिवपाची गरज ना। आतां वेस्ट बेंगालान तांचे कडेन सतीश धोंड हांचे कडेन जॉयंट जनरल सेक्रेटरी ऑर्गनायझेशन ही म्हत्वाची जबाबदारी आशिल्ली आनी 2022 वर्सा थंय तांची नियुक्ती जाली आनी थंयच्यान ते मागीर लोकसभेचे इलेक्शन जाले। थंय एक बरो परफॉर्मन्स भारतीय जनता पक्षान दाखयलो आनी आतां ही विधानसभेच्या लागीं 116 जाग्यांचेर सतीश धोंड हांचे कडेन जबाबदारी आशिल्ली ते पळयताले। म्हणजे गोंयच्या डबलीन न्ही तर तेच्या परस चड जबाबदारी। गोंयान 40 सीट्स आसात आनी तांचे कडेन वेस्ट बेंगालान जवळ जवळ 116 सीट ही जबाबदारी तांचे कडेन आशिल्ली। ते काम पळयताले थंयसरले, तातूंतले 70% परस मायज जाग्यांचेर भारतीय जनता पक्षाचो विजय जाला। सो अशी एक यशस्वी कामगिरी सतीश धोंड हांणी पश्चिम बंगालान करून दाखयल्या। आता सतीश धोंड हांचे गोंया कडेन आशिल्लें नातें, भारतीय जनता पक्षाच्या संघटने कडेन आशिल्लो तांचो संबंध, एक मजबूत पकड ही आमकां सगळ्यांक खबर आसा। सतीश धोंड म्हटल्यार काय एक असो चित्र दोळ्या समोर येता, एक सामको करारी बाण्याचो मनीस, सामको कणखर आनी सदांच तकलेन भितर कशे पद्दतीन राजकारण करप। गोंयान आमी सगळेच म्हणटा की भारतीय जनता पक्षाची वाड जी जाली गोंयान तातूंत कांय म्हत्वाची नांवां आसात। तातूंत मनोहर पर्रीकार, श्रीपाद नायक, लक्ष्मीकांत पार्सेकार, मागीर विश्वनाथ आर्लेकार, अशी आनी कितलीशीं नांवां ही थोडी हांवें घेतली। जे मुळावी बांदावळ गोंयान भितर जी जाली तातूंत भितर हें एक नांव हें खूब म्हत्वाचें, सतीश धोंड। प्रशासनाचेर जबरदस्त पकड, कार्यकर्त्याक प्रत्येक गांवांतल्या कार्यकर्त्याक नांवान वळखुपी असो हो मनीस। जावं पेडणे पासून सत्तरी पर्यंत आनी तेवटेन मुरगांव पासून काणकोण मेरेन, हेवटेन बार्देस जावं सगळ्या तालुक्यांनी भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्याच्या नांवान जो मनीस जाका वळखता, जो ताका कार्यकर्त्याक वळखता असो मनीस म्हणजे सतीश धोंड। आता अशी चर्चा सुरू आसा की सतीश धोंड हे पश्चिम बंगालान तांचे कडेन जबाबदारी आशिल्ली ती तांणी निभयली बऱ्यापैकी। भारतीय जनता पक्षाचें सरकार पश्चिम बंगालान भितर आतां सत्तेर येता हें स्पश्ट जाल्लें आसा। गोंयान आमी सद्याक जर पळयत जाल्यार भारतीय जनता पक्षाचो कॅडर म्हणून जो आसा, ओरिजिनल कॅडर
त्या कॅडरान भितर जी मातशी निर्शेवणी येयल्या ती जर निर्शेवणी कोण पयस करपाक शकता, दूर करपाक शकता जाल्यार तो एकमेव मनीस म्हणजे सतीश धोंड अशें आजूय खुबशे जाण मानतात आनी खुबशे जाणांचो तो विश्वास आसा. आमी आतां हो रिजल्ट जाल्या उपरांत जायत्या लोकां कडेन उलयले, राजकीय संबंद आशिल्ले विश्लेशक, पत्रकार ते सुद्दां अजून म्हणटात की सतीश धोंड जर गोंयांत येत परतून जाल्यार गोंयचे जे संघटनात्मक चित्र आसा किंवा जी थोडी घडी विस्कटल्या, आता तुम्ही म्हणटले बीजेपीचे संघटन ना काय कितें, मागीर ते सत्तेर कशें आसा, तेका वेगळे फॅक्टर आसा. सत्तेर 2022 भारतीय जनता पक्ष जो सत्तेर आयलो तो विनेबिलिटीच्या निकशाचेर तांणी केल्ले तिकीट वांटप हो एक म्हत्वाचो निकश. थंय कॅडर बी पळोवना. मागीर तातूंत विश्वजीत राणे, दिव्या राणे, जेनिफर मोन्सेरात, बाबूश मोन्सेरात, हे मॉविन गुदिनो, रोहन खंवटे अशे लिडर जे जिखून येवपाक शकता अशांक तिकिटां मेळ्ळी आनी भारतीय जनता पक्ष तो सत्तेपर्यंत पावलो किंवा जे कितें नंबर्स आहा ते तांकां मेळ्ळे. सो अजून सुद्दां एक असो व्हडलो वर्ग आसा जे अजून मानतात किंवा जेंकां अजून मनांतल्यान जाय की सतीश धोंड परत गोंयांत येवचो म्हणून. बट असो एक मोठो बीजेपी भितरूच गट आसा जांकां सतीश धोंड परत गोंयांत आयिल्लो नाका. इनसेक्युरिटी ते अजुनूय फील करतात की सतीश धोंड जर फाल्यां आयलो जाल्यार प्रशासनाचेर प्रशासन म्हणना हांव कॅडर आमी म्हणया, खास करून भारतीय जनता पक्ष कॅडराचेर जबरदस्त पकड तो मेळोवपाक शकता. हें आजूय तितलेंच सत्य आसा असो हो सतीश धोंड हो ह्या मनशाची ताकद आसा. गोंयांत आसतना संघटन मंत्री म्हणून तांणी काम केलें. 2012 फूल मेजॉरिटी सरकार भारतीय जनता पक्षाचे आयलें. तातूंतूय सतीश धोंड हांचें सगळें नियोजन जें आसा तें तितलेंच म्हत्वाचें आशिल्लें. मदींशें अशें जालें की सतीश धोंडाक खंय तरी गोंयच्या ह्या हातूंतल्यान पयस दवरपाचें खंय तरी काम जालें अशें उलोवप जातालें. मागीर तांकां कोंकण प्रांताची जबाबदारी मेळ्ळी. मागीर कोंकण प्रांता उपरांत मनोहर पर्रीकारान तांकां परते गोंयांत हाडलें अशें राजकीय विश्लेशक किंवा ह्या सगळ्याचेर घडामोडींचेर नदर दवरपी तज्ञ, राजकारणी आसूं, पत्रकार आसूं हे सांगतात. आनी आतां वेस्ट बेंगालांत तर तांणी जबरदस्त आपली कामगिरी केल्ली आसा. पश्चिम बंगालान खेला होबे हें भारतीय जनता पक्षान साध्य केलां. आतां गोंयची सद्याची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार खऱ्यांनीच सतीश धोंडाची गरज ही गोंयच्या राजकारणांत भारतीय जनता पक्षाक आसा काय कितें हो एक प्रश्न आसा. सतीश धोंड हांचे बलस्थान कितें वा तांचे स्ट्रेंथ कितें, तर एक म्हणजे तांकां गोंयचे पक्षाचें संघटन हें A to Z खबर आसा. खंयच्या तालुक्यान कोण मूळ भाजपवाले, कोण आतां आयिल्ले भाजपवाले हाची जाणविकाय तांकां 100% आसा. दुसरी म्हणजे आयज सामान्य कार्यकर्तो जो आसा ते सामान्य कार्यकर्त्याक सतीश धोंड हाच्या बद्दल एक आदर आनी तो रिस्पेक्ट अजून आसा. आनी दुसरें सतीश धोंड हांची संघटन कौशल्य, जबरदस्त पकड, जबरदस्त अभ्यास हे सतीश धोंड हांची बलस्थानां. सो सतीश धोंड जर परत आयले जाल्यार परतून आपली खंय तरी पक्षा वयली पकड कमी जायत काय, प्रशासना वयली पकड कमी जायत काय किंवा आनी कितें जायत काय अशी इनसेक्युरिटी ही खुबशे जाणांक भारतीय जनता पक्षा मदीं विदीन द पार्टी आसाच. सो सतीश धोंड परत गोंयांत येतले काय, आमी जशें म्हणलें की आतां गरज आसा काय सतीश धोंडांची, तर सद्या अशी जाल्ल्या परिस्थिती सगळें खतखतें जाल्लें आहा. खंय तरी पक्षाचो प्रामाणीक कार्यकर्तो म्हणचे पेक्षा पक्षाचो मूळ कार्यकर्तो व खंय तरी भारतीय जनता पक्षा पासून दूर गेल्लो आसाच. आतां ते म्हणटले दूर गेला जाल्यार आमी जिखता कशें, तर ते जिखता कशें हें हांवें तुमकां सांगलें. 2022 कशी खंयच्या निकशांचेर तिकीट वांटप जालें, विनेबिलिटी पळोवन जालें आनी ताच्या उपरांत ते निवडून आयले. सो भारतीय जनता पक्षाची जेन्ना निश्ठावान कार्यकर्तो, भाजपाचो मूळ कार्यकर्तो हो जर आमी विचार करीत जाल्यार तो सद्याच्या भाजपा पासून दुरावल्लो आसाच. पूण भारतीय जनता पक्षाच्या कार्यकर्त्याची निष्ठा अशी असता की जो जरी दुरावलो, जरी दुख्खी आसलो, कश्टी आसलो, ताचेर जरी अन्याय जालो तर ते शेवटी कमळ हें पळयतात आनी ताचेर मत मारतात. मात 2017 इतलें आसून सुद्दां भारतीय जनता पक्षाची कितें हालत जाल्ली, खंयच्यान ते खंय पाविल्ले हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय. मागीर सगळे गोवा फॉरवर्ड हेंच्या लागीं धरून भारतीय जनता पक्ष आनी काँग्रेस सुशेगाद रावली आनी भारतीय जनता पक्षाचें सरकार आयलें.
सो हें आमी इतिहासान पळयलां. सो सद्याच्या घडीक अशें आमी आतां ज्या लोकां कडेन उलयले हो निकाल जाल्या उपरांत, खास करून सतीश धोंड हांच्या विशय घेवन चर्चा केली तेन्ना कांय लोक अशें म्हणटा की सतीश धोंड जर गोंयान आयले जाल्यार 2027 आमी आमचें सरकार करता MGPक घेवन. कारण MGPक वांगडा घेवनूच भारतीय जनता पक्षाक फुडलें राजकारण करपाक जाय असो एक सूर एका गटाचो व्हडल्या गटाचो सूर आसा. हें आमी मान्य करपाक जाय. सो हें जर सगळें करतलो जाल्यार तसोच एक कुशल प्रशासक, संघटनेची, पक्षाची, कार्यकर्त्याची जाण आशिल्लो एक मनीस ह्या अनुषंगान सतीश धोंड हें नांव खूब म्हत्वाचें आसा. हे सगळे जर आनी तरचे प्रश्न आसात. फुडले राजकीय कितें स्थिती जातली हें फुडलो येणारो काळूच सांगतलो. पूण आयज आमी सतीश धोंड ह्या नांवाच्या भोवती चर्चा कित्याक केली तर आयज पश्चिम बंगालान जे जैत जाला, भारतीय जनता पक्षाक जो विजय मेळ्ळा तातूंत सतीश धोंड हांचेंय तितलेंच संघटनात्मक नजरेन दृश्टीन तितलेंच म्हत्व आसा आनी म्हणूनच त्या अनुषंगान आमी हो विशय तुमच्या पर्यंत घेवन आयले. हाजेर तुमकां कितें दिसता, तुमचे कितें विचार आसात, तुमची कितें मतां आसात ती आमच्या कमेंट सेक्शनान तुमी मुजरत नोंद करात, ती व्यक्त करात. ताजेरूय आमी फुडें चर्चा करया कारण तुमची मतां ही खूब म्हत्वाची आसात. सो तुमकां ह्या सगळ्या हाजेर कितें दिसता सतीश धोंड हांचे बद्दल, ह्या पश्चिम बंगालाच्या विजया बद्दल, परतून गोंयान सतीश धोंड हे 2027 खातीर भाजपाक गरज तांची पडटली काय, ते येवपाक जाय काय, येवंक शकतात काय, हाजेर तुमचे विचार कितें आसात, तुमचे थॉट्स कितें आसात ते आमकां तुमी मुजरत ते एक्सप्रेस करचे. ताचेरूय आमी एक चर्चा करया. ते मतीन धरून अशी भासाभास आमी करपाचो प्रयत्न करया. तुर्तास आमी हांगाच थांबता. तुमी पळयत रावात दी वॉयस फॉर गोंय. देव बरें करूं.